दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तू जो सुमिया, हर एक घड़िए तू आमका दिता। दैविक स्पर्श तू जो सुमिया, हर एक घड़िए तू आमका दिता। दैविक स्पर्श तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमका भरता। दैवी स्पर्श तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमका भरता। दैवी स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान, दैवीक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान। दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यान, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान। दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय। दैवीक स्पर्श तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमकां भरता। दैवीक स्पर्श, दैवीक स्पर्श, दैवीक स्पर्श तुजो सोमिया। सुमेचे नवी आमचो आदार ताणें रचला सर्गांनी संवसार। बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन। मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सकाळींच्या वेळार संगत आमी जमल्या वचता। आमकां रचलेल्या देवाक आमी अर्घां दिव्या। ताच्या नावी आमच्या ह्या दिसाची सुरवात आमी करया। ताच्या उतरांचेर विश्वासून रावया आनी ताका आमी आमच्या जिणेंत संगता घेवन आयचो दीस आमी सारया। ह्या मागण्याच्या सुरवेर देवाचें उतर आमी वाचतल्या, उपरांत मागणें आमी करतल्या, उपरांत आयच्या दिसा खातीर पवित्र पुस्तकांतल्या एका व्यक्तीच्या जिणेचेर आमी नियाळ करतल्या, आनी उपरांत मागणें करून आमचो दीस बेसांस जावचे खातीर आमी मागतल्या। सर पदेदाराक देवाक स्तुती गीत, किर्तन 147। आलेलुया, सर्वेस्पराची स्तुती करा। आमच्या देवाक किर्तन गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत। सर्वेस्पर जेरुजलेम नव्यान बांदता, इज्रायलाच्या निर्वासितांक तो एकठांय करता। पापसल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता। नखेत्रांची संख्या तो निर्धारीत करता आनी दर एकाक तो नांवान आपयता। आमचो सोमी व्हरतो आनी सर पदवेदार, ताचे जाणवा एक मीत मेर ना। सर्वेस्पर दुबळ्यांक सांबाळता, नश्ट्यांक धरणीर शेवटिता। सर्वेस्पराक एक अर्घां गीत गाया, विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा। तो मळब कुपांनी थांबता, भुंयचेर तो पावस धाडटा, दोंगरांचेर तण किरलाशें करता। गोरवांक तो सरव दिता, बोब मारतल्या कावळ्यांच्या पिलांक खाण दिता। घोड्यांचें बोळ ताका प्रसन्न करिना, मनशांची सुडसुडीत धांव ताका मानवना। जीं ताका भियोन चलतात आनी ताच्या मोगाचेर विश्वास दवरतात, तीं सर्वेस्पराक मानतात। सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुजलेमांत, तुज्या देवाची स्तुती कर सियोना। कित्याक तुज्या दारवट्यांचे आडांबे ताणें घट केल्यात, आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला। तुज्या शिमा भितर तो तुका शांती दिता आनी उत्तम गोव दिवन तुका तो धादोशी करता। संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता, धांव धांवीन तसो आदेश वेता। धव्या कापसा बरी तो हिम धाडटा, गोबरा बरी तो धव शिंपडायता। उंड्याच्या सुरां भाशेन तो कऱ्यांचो पावस धाडटा, ताची थंडी कोणाच्यान सोसूंक जायत। तो आपलें उतर पाठयता आनी बर्फ तेवता, आपलें वारें धाडटा आनी उदक वळता। आपलें उतर तो जाकोबाक प्रगट करता, आपले कायदे आनी निर्णय इज्रायलाक कळीत करता। दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपले निर्णय ताणें तांकां कळीत करूंक ना। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। हें किर्तन देवाचें उतर आमी वाचलें, आमी देवाचें उतर आयकलें, आमचे दोळे आमी धांपया। सर्वेस्परान आयच्या सकाळीं केल्ल्या आमच्या सर बऱ्यापणा खातीर, रातीचो बरो विशेव आनी रक्षण आमचें कर्ण हो सकाळींचो नवो दीस पळोवचें भाग दिल्ल्या सोम्याक आमी अर्घां दिव्या।
किर्तनान सांगून दिल्ल्या प्रमाणे विविंगड संगती खातीर किर्तनगार देवाक अर्घां दिता. तेच परी देवाची बेसांवां पडचे खातीर तो मागता. कशें देवाचें उतर, देवाची आज्ञा पृथ्वेंत ताचें रूप प्रतिफलन करतात, तेच परी देव हरएक दीस नव्या जिवितान आमकां भरता म्हणली भरवसो तो दिता. दयाळा बापा, आमचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. ह्या सकाळी आमी सर्व कुटुंबाचे संगत जमल्या वाचता, तुज्या बेसांवांनी आमकां भर. तुजें उतर आमी आयकलें, तुज्या उतरांचेर आमी विश्वास दवरता. आयच्या दिसा जें कितें घडटा तें तुज्या हातान समर्पूंक आमी तयार जाता. मोगळा बापा, तुज्या उतरा वरवीं तूं आमकां धैर्य दिताय, बोल दिताय, आमकां समजणी दिताय आनी जाणवाय दिताय. त्याच तुज्या उतराच्या धैर्यान भरूंक आमकां कृपा दी. तुजें उतर आमच्या जिणेंत पाळूंक आमकां कृपा दी. आनी तुज्या उतरांच्या सक्तेन आमची सगळी जिणी पवित्रपणान भरून दी. आनी ह्या सकाळींच्या वेळा त्याच तुज्या उतराच्या सक्तेन आमकां नवो जीव आनी आयच्या दिसा येवच्यो सर संगती फूड करूंक धैर्य आनी बळ मेळोवन दी. बापा, आमचेर तुजें बेसांव घाल. तुज्या पुता जेजूच्या मलीक रक्तान आमकां नितळ कर. पवित्रत्म्याच्या जाणवायान आमकां भर. देण्या आनी फळांनी आमकां भर. आनी आमची जिणी पवित्र कर. आमेन. जेजू क्रिस्त दे, म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी मरिये मायेच्या जिणयेचेर नियाळ करनस आसा. दुखी सायबिणीची सालवी, मंती सायबिणीचें फेस्त हें आमी आतांच्या दिसांनी संभ्रमून आसा, नियाळ करन आसा, आमच्या जिणयेक प्रेरण जोडून आसा. आयच्या दिसा तिच्याच जिणये वयर थोडो नियाळ आमी करतल्या. आनी तिच्या जिणये मुखांत कशें तिणे देवाची खुशी पाळली, तेच परी आमी सोम्याच्या उतरांक कालतीमान घालन ताची खुशी पाळूंक तोच आमकां बोल दिवन दी. तिचे मजतेन आमकां जिणयेक बोल मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. तिच्या जिणयेचेर आमी नियाळ करया. आनी ह्या सकाळींच्या वेळार कशें तिणें देवाचेर विश्वासून आपणाची जिणी करसिली, तेच परी आमची सालती जिणी करसूंक त्याच देवा कडची कृपा मागया. मरिये मायेचें प्रेरण आमी जोडया. लोका प्रमाणे वांजेल मरियेचें स्तुतीगान. तवळ मरे म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराक सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातें संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता. तो काकुळत संतते थावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें धुसपटायल्यांत. पदवेदारांक उंचासना थावन ताणें सकलां घाल्यात. आनी किरकोळ्यांक ऊन सुबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीं धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले भासावणेक ताणें पाळो दिलो. आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. मरी सोडून 3 महिने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाटीं गेली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तेई म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत सबार व्यक्ती विशांत समजणी आमकां दिल्या, जाणवाय आमकां दिल्या. सबार संगती वयर इशारे आमकां दिल्यात. आनी ह्या व्यक्तींची जिणी आनी देवाच्या उतरांचेर नियाळ करतासतना आमची जिणी आमी सदांकाळ कशी पाळूंक जाय तें आमकां समजता. आनी पवित्र पुस्तकांत उण्या संगतींनी आमकां माहेत दिल्लो व्यक्ती जावन आसा. ह्या व्यक्ती विशांत उण्यो संगती आमकां सांगून दिल्या तो जावन आसा झुजे. ताचे विशांत सर्तीक आमकां सड्ड बरोवन घालूंक ना. दुसरें जावन आसा मरी. तिचे विशांती आमकां वांजेलांत भोव विशेश कितें वाचूंक मेळना. पूण जें कितें आमकां मेळटा तें मस्त गुंडायेचें. आनी मरये वयर आमकां आसची पातयेणी आनी आमचो विश्वास परत्यान दृढ करता. आनी तिचे मुखांतर जेजूची खरी वळख आमकां जावच्याक प्रेरण दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8:30 सांत पावल आमकां अशें सांगून दिता. रोमांगरांक बरयल्लें पत्र 8:20-8:30 म्हणासर, ह्या शिवाय आपणासो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चीत केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां
सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हूण आमी जाणा. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिलीं तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केलीं. जांकां ताणें नितिवंत केलीं तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदारां केलीं. रोमांकरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावलाचीं उतरां आमकां आमच्या विंचवणे विशयांत, तशेंच मोरयेच्या विंचवणे विशयांत, देवान आमच्या जिणेंत केल्ल्या विंचवणे विशयांत, तशेंच देवान मोरयेक विंचल्ल्या विशयांत समजणी दितात. जेन्ना देव मोरयेक आपल्या एका विशेश मिसावा खातीर आपल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडच्या मिसावांत तिसो कार्याळ पात्र आसचे खातीर विंचता, तवळ तोस तिका पवित्र करता, भाग्यवंत करता. आनी जांकां ताणें असल्या येवजण्याक निर्मिल्यांत तांकां ताणें आपयलीं म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक समजणी दिता आसतना बडव्यान मोरयेक दिल्ली बरी खबर आनी त्या संदेशा उपरांत तिका दिल्लीं तीं भरवशेचीं उतरां, सोमी तुज्या संगता आसतलो म्हूण दिल्ली खात्री, तीस खात्री आमच्या जिणेंत ती आमकां अनुभव करूंक मेळटा. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितिवंत केलीं, जांकां ताणें नितिवंत केलीं तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदारां केलीं. जेन्ना मोरये भाशेन आमी देवाच्या योजनांत आपोवण्यांत वांटेली जाता, तांकां देवस नितिवंत करता, हरएक तांचो वांटो तो सुफळ करता. हाचो अर्थ असो न्हय की जिणेंत कश्ट येवचें नात म्हूण. जिणेंत हरएक कश्ट आसतले, बेजाराय आसतली, खंत पिडा सक्कड आसतली, पूण सोम्याचो सांगात आमच्या सांगता आसतना आमी नितिवंत जातल्यांव. आनी जेन्ना आमी नितिवंत जातल्यांव आमच्याच प्रयत्नांनी बदलाक सोम्याच्या विंचवणेन तवळ आमी सोम्याच्या महिमेंत भागीदारां जातल्यांव. हेंच देणें, हेंच आपोवणें मोरयेक मेळिल्लें लाबल्लें. आनी त्या देण्याच्या, त्या फळाच्या या त्या आपोवण्याच्या त्या वरत्या बेसांवान मोरयेन वांटो घेतिल्लो. तिणें सोम्याच्या खुशेक कालतीमान घाल्ली आनी त्याच खातीर सोम्यान तिका ती उंच उबारली. सगळ्या संवसाराक सोडवण दिवच्या सोडवणदाराची आवय जावचें भाग ताणें तिका दिलें. हिस्स मोरी आनी तिची विंचवण आमकांय सोम्यातय परतूंक आनी आमचो भावार्थ सोम्यातय परत्यान गुंडायस करूंक आमकां प्रेरण दिता. जेजूक संवसारांत हाडच्या वावरांत मोरयेक विंचलें आनी तिणें देवाची खोशी संपूर्ण केली. जेजूक ह्या संवसारांत हाडलो, मनशा गोळाक तारण मेळ्ळें. मोरी एक सादी स्त्री जावंक पुरो, पूण ती एक निरादय आनी कांयच बोलनातली अस्कत स्त्री न्हय, बदलाक ती सोम्याचेर विश्वास दवरून आसली, सोम्या थंय आपणासो संपूर्ण विश्वास दवरून आसली धैर्यादीक स्त्री. जी बरी खबर मोरयेक हाडली ती खरीच बरी खबर संवसारी दृश्टेन न्हय, कित्याक ना समाधानाचें तशेंच मतीक बेजाराय हाडचें चिंता आपतंतू आटापून आसलें, संवसारी मौल्यांक विरोध वेचें चिंता आपतंतू आटापून आसलें. एक अहंकार सलीन गर्भेस संवचें तें कोणाकच बरें म्हूण दिसना. पूण मोरयेन जेन्ना देवाच्या खुशेक खालतीमान घाली आनी देवाच्या योजनांत आपणासो साकार भासायलो आनी त्या योजनाक लागून जें कितें सक्कड आपणाच्या जिणेंत येता तें सक्कड तिणें फूड करतलें म्हूण देवा थंय विश्वास दवरून निश्चय घेतलो, तो जावन आसा व्हरतो आनी त्या वरवीं मोरी विशेश जावन आसा. मोरयेक ती खबर तितली बरी आसची ना आनी ती खबर दिल्ल्या उपरांत तितली बरी भद्रती तिका आसची ना. हसो हाचें उदाहरण जावन आमी समजता, जेन्ना जुजे तिका सांडूंक चिंता आनी तिका एक सुरी सोडूंक चिंता, पूण ती देवाचेर विश्वास दवरता आनी तिच्या विश्वासान देव आपणे केल्ले योजन संपूर्ण करच्याक जुजेक स्वप्नान दिश्टीक पडटा आनी मोरयेक ताची पतीन म्हूण काण येवंक पाटी करनाका म्हूण ताका समजणी दिता. तेच परी देव आमच्या जिणेंत जेन्ना आमी ताच्या योजनान साकार दिता तवळ तो संपूर्ण करता. मोरयेच्या जिणे विशयांत आमी ह्या दिसांनी सालवे रुपार सबार नियाळ करना सांव. ज्यो दुखी तिणें भोगुल्ल्यो अनुभव केल्लो जेजूक वागोवच्या त्या वावरांत सोम्याच्या त्या सोडवणेच्या वांटेली सोडवणेच्या कामांत वांटेली जावच्या त्या वावरांत तिणें केल्लो पात्र आमी नियाळना सांव. सक्कड आमकां मोरये विशयांत समजणी दितात आनी आमचो विश्वास देवाचेर सडयतात. मोरयेन खालतीमान घालन जेजूच्या देवाच्या उतरांक सांगिल्लें आबळे सोम्याची साकर.
भोवर्तें काळजाचें खालतें पोणतें, काळजाचें उदार पोणतें, कोणाची सेवा करचें, पूण मरयेन सेवा केल्ली काली एका संवसारी दृश्टेन न्हय, बदलाक देवाच्या खुशयेक खालती मान घालन देवाचेर विश्वास दवरन तिणे पेल्याची सेवा केल्ली. एलिझाबेत आपल्या भयणीची मावशे भयणीची सेवा करूंक ती वेत आसतना तिच्या कुशींतच जेजू आसल्लो आनी तो जेजू फळ जावन आसल्लो देवान तिका दिल्ल्या मिसांवाचो तिणें विंसल्ल्या विंसवण्याचो. आनी जेजूक सांगाता घेवन ती वेत आसतना देवाकच एमानुवेल देव आमच्या सांगाता ताका सांगाता घेवन ती आपल्या मिसांवाक वेता. मरियेचें स्तुती गायन आमी आयच्या दिसा वाचलें. आमी हर एक पटी वाचून आसा. हर एका दिसा सांजेच्या मागण्या वेळार आमी तें उसारताव जावंक पुरो. पूण त्या मागण्या फाटल्यान त्या मरयेच्या स्तुती गायना फाटल्यान कितेंगी गूंड चिंताप आसा, सुम्याचेर विश्वास आसा. जें वासप आमकां दिलां तें आमी मागण्यांत उपयोग करच्याक तेच परी त्या मागण्याच्या प्रभावान आमची जिणी आनी आमचे चिंताप बदलच्याक तेंच मरयेचें स्तुती गायन आमकां स्वागत करता. हें मरयेचें स्तुती गायन मरयेनच गायिल्लें न्हय, बदलाक हिंस उतरां आमी पयल्या सामोलेच्या ग्रंथांत दुसऱ्या अध्यायांत वळी 1-10 म्हणसर आसात थंयसर आमी वाचतांव. हर एका स्त्रियेन, हर एका व्यक्तीन, हर एका मनशान जो कोणें देवाचेर विश्वास दवरला तांचें स्तुती गायन हें. हांगासर सबार संगती आटापून आसात आनी ह्या स्तुती गायनाचो संदेश आमकां देवाचेर विश्वास आमचो सडयता, देवाची वळख आमकां दिता आनी ह्या संवसारांत आमी कशें जियेवचें तें आमकां शिकयता. मुगाच्या भाव भयणीनो, देवाचेर विश्वास दवरतल्यांचें गायन जावन आसा मरयेचें स्तुती गायन. मनशाचो खरो संतोश संवसारी संगतीन आटापून ना. मनशाचो खरो संतोश वस्तू सांगात घालच्यांत ना. आपणाक हें तें आसतलें तवळ मात्र आपूण सुखी आसतलो त्या चिंतपांतय ना, बदलाक मनशाचो खरो संतोश सर्वेस्परा थंय येता. देखूनच मरी आपणाच्या स्तुती गायनांत सुरवेरेचो उतर उपयोग करता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता. आनी ह्या संतोशाचें कारण सोमेंच, कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. जी विंसवण देवान केल्ली आनी त्या विंसवणेक मरयेन खालतीमान घाल्ली, सोमी जाता त्याच विंसवणेचें त्याच आपोवण्याचें मूळ. आनी जेन्ना आमी त्या आपोवण्याक पाळो दितां तवळ सोमी आमच्या संगता जियेता आनी सोमी जाता आमच्या संतोशाचें कारण, न्हय फकत आमच्या आत्मीक संतोशाचें, बदलाक आमच्या कुडीच्या संतोशाचें. देखून सुमरियेचीं उतरां, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, भोवर्तें संतोशाचें खूण तें सगळ्या जिवांत आमी संतोश अनुभव करचें. मरयेन तोच संतोश अनुभव केलो. संवसारी संगती थावन न्हय, वडपणांत थावन न्हय, ग्रेस्तकाय थावन न्हय, बदलाक विश्वास संपूर्ण तरान सोम्याचेर दवरल्यांत आमचो खरो संतोश आटापून आसा. दुसरें चिंताप ह्या मरयेच्या स्तुती गायनांत थावन आमी समजतांव, खालत्यांक देव वर्तो करता. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संतते थावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां, आपल्या काळजांत वडपण चिंतिल्ल्या गर्व्यांक ताणें धुसपटायल्यांत, पदवेदारांक उंचासान थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. जो कोण सम्य मुखार खालतो जाता, मरये बरी हर एका संता भक्ता बरी वांजलांत पवित्र पुस्तकांत आमकां दाखोवन दिल्ल्या हर एका व्यक्ती बरी कोण खालतो जाता तांकां देव सदांच उंच उबारता. आनी हाचो एक नमुणो जावन आसा सोमी आमचो जेजू क्रिस्त, जाणें देवाच्या खुशयेक संपूर्ण तरान खालतीमान घाली आनी सोम्यान ताची कूड पासोतले कुसोंक दिली ना, बदलाक तिसऱ्या दिसा ताणें परत जिवनपणाचें पुनर्जिवनपणाचें देणें आपल्या पुताक फावो केलें आनी तोच सोमी आमच्या भावार्थाचें मूळ जावन आसा. देखून जो कोण सोम्या थंय खालतो जाता तांकां देव सदांच उंच उबारता. लुकाच्या वांजेलांत 9 40 आनी 8 वळींत आमी वाचतांव, जो कोण ह्या ल्हान भुरग्याक म्हज्या नांवान घेता तो म्हाकाच घेता, म्हाका घेता तो म्हाका पाठयल्याक घेता.
कित्याक जो कोण तुमचे मदें निमाणो तोच सक्तां परास व्हरतो. एका भुरग्याक आपल्या शिसा मुखार दाखोवन जिजून आपल्या शिसांक दिल्ली समजणी, आपल्या पुस्तकांक दिल्ली समजणी जिणेंत आमी खलतें जावंक जाय, एका भुरग्या बरी खलतें जावंक जाय. जर तर आमी हें खलतेपण सुमयात उसारिना, हें खलतेपण आमच्या काळजांत ना, तो व्हड आमी सर्व मुखार व्हड जावंक साध्य ना, देवा मुखारी आमी व्हड जावंक साध्य ना. देव खलत्यांक व्हरतो करता, हेंच लिसांव सोमी आमकां आयच्या दिसा ताच्या उतरां मुखांत्र मरियेच्या स्तुती गायना मुखांत्र शिकयता. तिसरें आनी भोव अपुरबायाचें चिंताप ह्या समरियेच्या स्तुती गायनांत आसा, जे लिसांव आमकां हरयेकल्याक क्रिस्तांवांक समजोवंक जाय आशिल्लें, समजणक ये जाय आशिल्लें तेंच लिसांव. तें जावन आसा सामाजीक क्रांती, आर्थीक क्रांती आनी राजकीय क्रांती हांगासर ह्या स्तुती गायनांत आटापून आसात. पदवेदारांक आपल्या बावळ्यान ताणें बोल दाखयला, आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यांत. मुगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें बळ मनशाच्या बळाच्या की कितलेंगी व्हरतें. आमच्या बळान सबार संगती आमी ह्या संवसारांत केल्यात, आमचें बळ आमी दाखयता. पूण काळजांत खालतें आशिल्ल्यांक देव उंच उबारता म्हणलें चिंताप केदींच फोट न्ही. बदलाक काळजांत आशिल्लें ल्हानपण सोम्य मुखार आमी वापरिनासतना आमच्या सक्तेचेर जेन्ना आमी झुजतांव, तो व्हड सोमी आपल्या बावळ्याचें बळ दाखयता. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयलां, आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यांत. पवित्र पुस्तकांत एक पाताक आमी करूंकच नजो म्हूण आमकां सांगिल्ली समजणी जावन आसा, ते जावन आसा व्हडपणाचें पाताक, या सीन ऑफ प्रायड म्हणटा आमी. तेंच पाताक पवित्र पुस्तक आमकां परत परत आपोवणें दिता, त्या पातकां थावन पयस रावंक, गर्वाचें पाताक. आपणच व्हड, आपणाचेंच चिंताप उंच, म्हजे प्रास उरलें सक्कड लाना, हें चिंताप आसलेल्या गर्व्याक देव सकलां घालता. पदवेदारांक उंचा सारान थावन ताणें सकलां घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. पवित्र पुस्तक आमकां समजल्ल्या प्रमाणें, आमकां दिल्ल्या प्रमाणें आनी आमी वासून नियाळ करता आसतना, सुम्याच्या उतरांचेर आमी आमची जिणी मांडून हाडटा आसतना, आमकां सुम्याचोच खरो उजवाड आनी ताची खरी वळख आमकां मेळटा. विशेष जावन देवान आपल्या दुर्बळ्यांक, विधवींक, अनाथांक दिल्लो विशेष हुस्को आनी जेन्ना ती ताका बोब मारतात, तो तांचो ताळो तो आयकतलो म्हणली म्हणून दिल्ली भासावणी, ती आमकां आयच्या दिसा ह्या सुवुत्रांद्वारे स्पश्ट जाता. जी सामाजीक क्रांती ह्या समरियेच्या स्तुती गायनांत बरयल्या, गर्व्यांक दुस्पटायल्यांत, उंचा सान थावन सकला घाल्यात, तशेंच किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारल्यात. कित्याक जेन्ना ह्या संवसारांत संवसाराची कसली सकत आमच्या कुमकेक येना, आमच्या परिदे भितर ती नांत, आमकां कुंभ करूंक सकनांत, तो व्हड देव काळजांत थावन उलो मारतल्यांक आयकतलो, तांची मागणी संपूर्ण करतलो आनी किरकोळ्यांक ताचेर विश्वास दवरतल्यांक, संपूर्ण तरान ताचेर पातयतल्यांक तोच वयर उबारतलो, असलें एक चिंताप, असली एक भासावणी ह्या सुमरियेच्या स्तुती गायनांत आमकां दिल्या. मुरयेन उसारलो आपणाचो भावार्थ, किरकोळ्यांक सर्वेस्परान सदांच उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आर्थीक क्रांती विशांत हें समरियेचें स्तुती गायन आमकां ह्या उतरांनी सांगून दिता. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. मुगाच्या भाव भयणीनो, सोम्यान आमकां हो संवसार दिला, हो संवसार सांबाळूंक आनी ताची वृद्धी करूंक आमच्या हातांनी आमकां बळ दिल्या, जाणवाय दिल्या आनी तसो पवित्रत्व दिला. आनी जेन्ना आमच्या गरजेच्या की कितें सक्कड आमी सांगता घालता, दुसऱ्यांच्या उपयोगाक येनातल्या बरी आमी सोपून जावन दवरता, त्या वेळार सुम्याचें बेसांव थंयसर आसना. जें कितें आमकां सुम्याच्या बेसांवान मेळ्ळां, तें आमचे पासत आनी दुसऱ्या पासत जेन्ना आमी तें उपयोग करता, तांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी तें करशिता, तो व्हड सोमी हर एकल्याक बेसांवांनी भरता. विशेष जावन ताची वळख कोण सोदतात आनी ताच्या पवित्रत्म्याक कोण मागतात, तांकां ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. सोमी सदांच जाणा, खरेंच जाणा आपल्या भुरग्यांक कितें जाय जय, खंयचें बरेंपण जाय जय, तें सक्कड तोच आमकां दिता. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात.
ह्या सुवत्रांचेर आमचो विश्वास दवरन. समयान कशें आपणाची भासावणी पुर्वजंथावणे म्हण आसा संपूर्ण केल्या, तीच भासावणी तो संपूर्ण करतलो म्हणल्या उद्देशान जशें मरियेन आपणाचो विश्वास भावार्थ देवाचेर उसारलो, तेच परी आमचो भावार्थ आमचो विश्वास देवाचेर आमी उसारल्यार आमी त्याच देवाच्या विंचून काडलेल्या संततेंत भागीदार जातले. हांव कशें जेजू मुखांत ताणें आमकां ताचींच भुरगीं केल्यांत, खालतेपणा वरवीं आमकां ताणें ताचींच भुरगीं केल्यांत, त्याच खालतेपणा वरवीं नवें जिवीत आमकां मेळटलें आनी मरी हाका एक आदर्श जावन आसा. मुगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या सकाळींच्या वेळार आमी हे मुरयेचें स्तुती गायन नियाळ्ळें. संपूर्ण तरान न्हय तरी थोड्यो संगती आमी समजल्या, आयच्या सगळ्या दिसांत आमी ते पाळूंक प्रयत्न करया. कोण आमच्या मदें गर्विश्ट आसात आमी सोमे मुखार खालते जावया. सोमी सक्कड वेळ काळ जाणा आमची काळजां जाणा म्हणलें भोगाप आमचें तें सदांच जिवें उरो. दुसरें गर्व्यांक तो सकला घालतलो दुस्पटायतलो, देखून आमी सदांच खालती जावया. तिसरें पदवेदारांक ताणें उंचासन थावन सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच भरल्यात, सोम्या मुखार सदांच आमी नेणटी जावया, लाना भुरग्या बरी जावया. आनी आमच्या बोवारी जे कोण आसात, गरजेंत आसल्ली जावं पुरो मागण्याची गरज, संवसारी वस्तूंची गरज, जेवणाखाणाची गरज, सोम्याचें एक प्रतिरूप आमी जावया. आनी कशें सोम्यान आमकां दिल्ली भासावणी संपूर्ण केल्या, तेच परी ह्या सुवत्रांचेर विश्वास दवरून आमची भासावणी आमी सोम्या तें संपूर्ण करया. संवसारांत बरेंपण हाडूंक बेसावांनी जिवंक आमी प्रयत्न करया. हो सो सकाळींचो संदेश आनी हीं सुवत्रां आयचो सगळो दीस आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया आनी तीन सुत्रां आमच्या जिणेक प्रेरण आयच्या दिसा जावन दित. दुसरो नियाळ आमी करता आसतना आमच्या जिणेंत सबार संगती आमी आमच्या हातांनी आमी वावर करता आसतना हिंस वांजेलाचीं उतरां पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आमच्या जिणेक प्रेरण जावन दित. ह्या सुवत्रांचेर आमचो विश्वास गुंडायचो जावं दे. आयच्या दिसा ह्या सुवत्रांचेर विश्वास दवरून आमची जिणी आमी परत्यान नवी करया. सोमी आमचेर बेसांव घालून दे. सकाळ आमी दोळे दंपून सांगता आमी मागया. बापा, तुज्या उतरांच्या सक्तेन आमच्या काळजांनी नवें जिवितून दिताय भरताय. तुज्या पुत्राच्या अमलीक रक्तान आमकां नव्या स्पिरितांतून भरताय. तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमची काळजां तुजे थंय उबारूंक आनी आमकां मागोंक तूं प्रेरण दिताय. आयच्या आमच्या ह्या दिसाच्या सगळ्या वावरांत, सगळ्या विंचवणेंत, सगळ्या आपोवण्यांत तुजें बेसांव घाल. तुजेर विश्वास दवरूंक आनी तुजें स्तुती गायन करूंक आमकां कृपा दी. जेन्ना आमची वाट आमची पावलां मुखार काडूंक आमकां सारकी दिशा कळना, त्या वेळार बापा तुजो उजवाड आमच्या जिणेचेर घाल, तुजीं उतरां आमच्या मतींत घाल आनी तुज्या उतरांचो उजवाड आमच्या काळजांत असो दी. पेल्याक बरेंपण जावचें बेसांवाचें जिवीत आमचें कर. आमच्या भुरग्यांक तुजें बेसांव घाल, तांचें रक्षण कर. आमच्या वावरांत आमचें रक्षण कर आनी आमचेरय तुजें बेसांव घाल. आमी कोणाचो मोग करता त्या सोमेस्तांक तुज्या बेसांवांनी भर आनी कोणा लागीं आमचो संबंद बरो ना तांचेर तुजें बेसांव घाल. संवसारच सगळ्या तुज्या बेसांवांनी भर आनी आमकां तुज्या पवित्रत्म्याच्या फळांनी देण्यांनी नेटय. हो दीस जावन दे बेसांव असो तुजेर विश्वास दवरचो. आमेन आमेन. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरां, दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दां. दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यां, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत. दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय.
दैवी स्पर्शान तू ये धनिया, नव्या जीवन तू आमका भरता। दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श।